म्हादय उदका प्राधिकरणीचें नांव बदलून प्रभाव, प्रभावाचे वांगडी तज्ञाची नेमणूक, मुखेल ऑफिस अध्यक्ष अजून अनिश्चित। प्रवाहाचेर वजन कोणाचें, ऑथॉरिटीचो प्रवाह खंयच्या दिशेन, खासा रिपोर्ट। म्हादय उदका प्राधिकरणाक केंद्राची मान्यताय, गोंय सरकाराचो येवकार। गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणटा उदक बेकायदेशीर वळोवपा आड मजत। कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री म्हणटा प्रकल्प चालीक लावंक वाट मेकळी। गोंयची वाट लावंक कर्नाटकाच्या म्हादय प्रकल्पांच्या डीपीआराक दिल्ले मान्यतायेचो इश्यू डायवर्ट करपाचे यत्न। विरोधक म्हणटात केंद्राची फटींगपणां गोंयकारांक करतात पिशे। मुख्यमंत्री सावंत म्हणटा गोंयची केस सुप्रीम कोर्टांत, तरी म्हादय ट्रिब्युनलान कर्नाटकाक थारायिल्लो वांटो सध्या दिवचोच पडटलो। म्हादय ऑथॉरिटीचें मुख्यालय पणजे केंद्रान खंय केलां मान्य। पन्नास हजारा वयर येणावळीच्या फामिलींनी अंत्योदय आनी प्रायोरिटी रेशन कार्डां एपीएल करून घेवची। 5 लाखां वयर येणावळवाल्यांनी म्हयन्या भितर कार्डां सरेंडर करची, नाजाल्यार कारवाय। स्मार्ट सिटीच्या फोंड्यार आनी ट्रक मुंगरपाचे दिशी दिशी नवे नवे प्रकार। एकाच दिसा 2 अपघात, सिवेज आनी उदकाचे टँकर मुंगरले। फेब्रेरात स्मार्ट सिटी ट्रक टँकराचे 5 अपघात। एसटी स्टेटस दिलो, राजकीय आरक्षण अजून ना। गोंय सरकारा कडच्यान केंद्राक प्रस्ताव ना। गोंय सरकारा कडेन राजकीय इत्साशक्त ना। दिल्ली भेटी उपरांत एसटी शिष्टमंडळाचो दावो। फोंड्या उंडीवेल्या 2 सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटाक आदी लोकांचो विरोध। दोगां मुख्यमंत्र्यांनी आडायले सुदिनाचो आरोप। आता दोनूय प्रकल्प रोखडेच तडीक, सुदिनाची घोशणा। आनी यूपीचो मुख्यमंत्री गोंय आनी गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची करतात तोखणाय। गोंयच्या पत्रकारांचो योगी बरोबर संवाद। हांव संन्यासी, यूपी सीएम हे मिशन तडीक लागत आयलां, योगी उलयलो। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.